ಅಭಿಜಾದಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ. ಸಾಗರ ನೀನಾಗಿಹೆ ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೆ. ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ನೀನಾಗಿಹೆ ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೆ. ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ. ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾದಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ. ಮಹಿಮಾ ದೀಪ್ತಿಯು ನೀನಾಗಿಹೆ ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಮಹಿಮಾ ದೀಪ್ತಿಯು ನೀನಾಗಿಹೆ ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ. ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾದಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾದಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ. ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. God is so glad, is so majesty. It is the Siddhant God is so good, Siddhant God is so hallelujah, hallelujah, मोगाळ बाबा बहिणीनो, या सकाळच्या वेळार या पवित्र स्थळार आमी सांगता जमल्या. आमच्या जेजू कडेन थोडो वेळ खोर्सूंक ताजे लागीं उलोवंक आमी हांगासर आसा. ह्या घडये
आमचे सगळे कस संकस कितें आसात ते आमच्यो राटावळी आसात त्यो सगळ्यो घडी बरी आमी पयस दवरया. हांव आनी जेजू मात हांगासर आसा म्हूण आमी चिंतया. आमचें जिवीत ताका समर्पण दिवया. ताजी आशिर्वाद आमी मागून घेवया. आयचो दीस जेजून आमकां फावो केल्याक ताका आमी काळजांतल्यान अर्गां दिवया. आमी सगळीं आमची मागणी आमची तेसांवां इरादे घेवन हांगासर आयल्या ताका आमी समर्पण दिवया. ताजो आशिर्वाद जोडून संतोशान घरा फाटीं वचूंक प्रयत्न करया. भोव पवित्र साक्रामेंतांत हजर आसा मोगाळा जेजू, तूं ह्या पवित्र साक्रामेंतांत हजर आसाय म्हूण आमी सगळीं पातयेता. आमच्या क्रिस्ती जिविताचें बळवंत केंद्र तूं जावन आसाय. आमचे मदें मोगसो संबंद एकवट तिरकोसो संस्कार तूं जावन आसाय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचो विशेश परजळ थिरावचे पवित्र संस्कार तूं जावन आसाय. संवसारी जिणयेचे आनी सर्गींच्या वाटेचें काण जावन आसा जेजू, तुका आमचे सश्टांग प्रणाम. वर्त्या महिमेन वर्त्या परजळान परजळच्या भगवंतरिंदा दी आमी वर्त्या भक्तीपणान काळजाच्या गुंडायेतावन तुका आराधन करता, स्तुती करता, तुका आमी वंदिता. हे भगवंत देवा, तुज्या पुता जेजू आनी पवित्र आत्म्या बराबर ह्या घडये तूं आमचे मुखार हजर आसाय. हांव एक किरकोळ मनीस, फातक मनीस, संवसारी मनीस तुजे मुखार येवंक, तुजे मुखार रावूंक आनी तुका वर्त्या दळबरांच्या देवाक मान करूंक हांव फावो न्हय. कित्याक तूं देवाचो देव आनी हांव एक किरकोळ रचना. पूण मोगाळा जेजू, म्हाका तूं फातक्याक सदांच बक्षिताय, सदां तुजे सरशी आपयताय, म्हजो मोग करताय आनी तुजी स्तुती करूं म्हाका तूं आपोवणें दिताय. कशें तुमी तेग जावन एक देव, तशें आमी तुज्या भुरग्यांनी सदांच एक कोटान रावूंक आनी सांगाता एका कुटुंबा भशेन तुजे मुखार येवंक तूं आमकां आदार दिताय. आमकां बोल दी म्हूण ह्या घडी आमी तुजे लागीं मागता. हो थोडो वेळ खलतेपणी, भक्तीपणी, विश्वासान तुजे सांगाता कुर्सूंक आमकां तुजो आदार दी. सर्गींच्या कृपेन तूं आमकां बरो. तुका जावं जेजू महिमा, होगळाप, आराधन आनी स्तुती. हे घडीभर काळजांत तावन जेजूक आमी अर्गां दिवया, होगळाप दिवया, स्तुती करया. ताळयो पेटून गावया, रस्तारांना वाडुया, सगळे आमचे सत्य गावया भक्तीची ती कीर्तनां. ताळयो पेटून गावया, रस्त्यार वाडुया, सगळे आमचे सत्य गावया भक्तीची ती कीर्तनां. सगळ्या आमच्या सत्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तनां. सगळे आमचे सत्य गावया भक्तीची ती कीर्तनां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. पाकतावन सुटका दिवंक संसाराक आयलोलो. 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 सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्ते केल्लोलो. सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्ते केल्लोलो. Hallelujah, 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 hallelujah. कीर्तनात तो आसा, कीर्तनात तो ऐकता. कीर्तनांत तो आसा, कीर्तनांत
तो ऐकता कीर्तनात तो असा कीर्तनात ऐकता पक्का आमची मोक्षिता इष्ट आमचो तो जाता फक्त आमची बक्षिता इष्ट आमचो तो जाता हालेलुया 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 निर्मळ आमच्या काळजात गावच्या कामी गायना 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 आमका तो धाडून दिता शांती आणि समाधान आमकां तो धडधडीता शांती आणि समाधान हालेलुया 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 मोगाळा जेजू ह्या पवित्र सक्रामताद्वारी तूं तुजें हजीरपण आमकां दिताय तुजे परगड जिवितांत तुवें संवसारांत जायत्यांक सांगात दिल्लोय सुंकागार मातेवाक झाकेवाक तुवें सांगात दिलोय मात्रनांच्या घरांक तूं गेलोय जेवणाक तूं बसलोय तांकां तुवें बेसावणी बरली त्याच सांगाता तूं मोगाळा जेजू लाजराच्या घरा गेलोय तांकां तुवें सांगात दिलोय ते सांगता जेवणाक बसलोय तांकां तुवें बेसावणी बरली हे महोत्सवाचे वाटेर दोग जाण शिशे बेजारान चलता आसतना तांकांय तुजो सांगात दिलोय तांच्या सांगातून बसलोय जेवणान तुवें वांटो घेतलोय तांकांय तुवें आशिर्वादान बरली ह्या वखदां हांगासर आमी सगळीं एक कुटुंब जावन सांगाता मेळ्ळ्या तुज्या सांगाता पळोवन आशा आमी सगळीं आशेता आमच्या सांगाता तूं राव जेजू आमच्या आयच्या दिसाच्या ह्या मागण्यांत आमी वांटो घेता आसतना आमकां हरी एकल्याक आमची मागणी आयकून आमकां तुज्या बेसावणी बर जेजू तुजें दर्शन तुजो अणभव आमकां दी जेजू तुजो सांगात जोडुलो तुज्या सांगाता जियेरलो आमचो जुजे वास जायते बेसावणेन तो भरलो त्यात सक्तीन बरोवन तुजे मिसांव परगट केलें भोवतीच मेळ्ळ्या आमकां हरी एकल्या की तूं आपयताय जेजू आनी केदाळसर आमी तुज्या सांगात जियेता तूं आमच्या सांगाता रावताय आमकां तुज्या बेसावणी भरताय ह्या संदर्भार आमी तुजो आशिर्वाद आशेता आमकां हरी एकल्याक तुज्या कृपेन बरो आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत सदांच तुजो सांगात जोडूंक तुज्या सांगाता जियोंक आनी तुज्या कृपेन बरोवन फुडें वचूंक आमकां तुजो आदार दी आमी हरी एकली किरकोळ रचना ह्या महोत्सवाच्या वाटेर आसल्या ते शिसां भाशेन आमकांय मस्त थोडे फावटी बेजाराय भोगता जायते फावटी देवान आज सोडला म्हणली बेजारी आमकां भोगता पूण मोगाळा जेजू त्या संदर्भात तूं आमच्या बोगल्याक रावताय आमकां तुजो आदार दिताय आज मोगाळा जेजू मोरी मगदळाचें फेस्त आमी करता तूं मरण पावल्लोस सगळें आखेर जालें म्हूण तिणें चिंतुल्लें तुजी निर्जीव कोट सोदून ती गेल्ली थंयसर रडटा आसतना तिच्या बोगलेक रावून हांव तुजें सांगता आसा म्हणून तुवें तिका बोल दिलें कृपा दिली तिका आशिर्वादान भरलें तुजें दर्शन दिलें ह्या वखदां आमी हांगासर जायतीं जाण आयल्या आमकां हरी एकल्याक आमचे कश्ट आसा संकश्ट आसात आमची बेजाराय आसा ह्या संदर्भी आमी तुका आमकांच समर्पण दिता हांव जेजू मोरी मगदलाणाक तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या बरी हे महोत्सवाच्या वाटेर रावल्या सिसांक तुवें तांकां बोल दिल्ल्या भशेन जाकेवाचें मातयेवाच्या घरा गेल्ल्या भशेन आमच्या जिवितांत तूं ये आमच्याय घरांत तूं ये
आमकां हर एकल्याक तुज्या आशिर्वादान बरो. ह्या घडये मोगळा जेजू आमी आमकांच तुका समर्पिता. आमचें जिवीत, आमच्या कुटुंबाचें जिवीत, आमच्या कामाचें जिवीत हर एकलें हांव तुका आमी समर्पिता. आमकां तुज्या बेसवानी बरो, आमकां तुज्या कृपेन बरो. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचो देव, आमचो जेजू आमच्या मुखार हांगासर हजर आसा. देवाचो देव सर्गाचो राय आमचो राय तो जावन आसा. म्हज्या आनी तुजे बरी मनीस संवसाराक खायिल्लो आनी आज आमकां सांगात दिवच्या खातीर ह्या उंड्या आनी वायना मारिफात प्रत्येक जण पवित्र साक्रामेंत हांगाच तो हजर आसा.
ह्या आमच्या जेजू गुंड्या रोपार असल्या जेजूक आमी अर्गां दिता आसतना काळजान थावन ताणें आमकां केल्ल्या सौर उपकारांक आमी अर्गां दिवया. आमी आज हांगासर येवचे बाग ताणें आमकां फावो केला व थोडो वेळ ताच्या सांगता खुरसूंक ताणें आमकां आदार दिला. जायते आमचे भाव आनी भयण आमच्या कुटुंबाची तांच्या कामार मग्न जावन संवसारांत आसल्यारी आमकां आयचो हो सकाळचो वेळ ताचे मुखार खुरसूंक ताणें आमकां फावो केला. देखून ताका आमी काळजान थावन अर्गां दिवया. आमी ताका अर्गां दिता आसतना आमचे थोडे अर्गां उले ताच्या मुखार दवरया आनी ताका आमी अर्गां दिवया. तुमची जबाब जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा म्हणात. जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा. जेजू तुवें म्हाका रोसून क्रिस्त कुटुंबांत ल्हान व्हड करून आज पर्यंत सांबाळ्ळें देखून जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा. जेजू बरें क्रिस्ती कुटुंब बरी आवय बापूय बरी मालगडी तुवें म्हाका दिल्याय देखून जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी होगलाप. जेजू आमकां सर्वांक पिडेसड्यांतले कश्टां आणुरांतले राखलें देखून जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा. जेजू आमकां तुवें दिसपडते ग्रास जोडूंक तांक दिल्याय आनी आमचें कुटुंब सांबाळ्ळाय देखून जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा. जेजू हांव सुकोवन पडटाना तुजे तान पयस वेताना म्हाका घट धरून म्हजो मोग करून म्हाका राखलाय आनी सांबाळ्ळाय देखून जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा. जेजू म्हज्या आत्मीक वाडावळींत दिसपडतें तुजें उतर मिसाचें बलिदान आनी विवी साक्रामेंत दिवन म्हाका राखलाय आनी सांबाळ्ळाय देखून जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा. जेजू हांवें मागता आसतना म्हज्या मागण्याक काण दिवन म्हज्या गरजांक तूं म्हाका पावलाय देखून जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा. जेजू आमकां बरो फिरगज विगार बरें फिरगज कुटुंब तुवें दिलाय देखून जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा. जेजू ह्या पावशिल्ल्या दिसांनी सोर आमच्या कश्टां आणुवारांतले तुवें म्हाका राखलाय देखून जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा. जेजू आमच्या मोगाच्यांक आमच्या शेजाऱ्यांक तुजें बेसांवान दिवन जोगासनेन सांबाळ्ळें देखून जेजू म्हज्या देवा तुका जावं अर्गां होगलाप आनी महिमा. मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू आमच्या बोगलेक सदांच आसा आमकां राखता आनी सांबाळटा. एक घडी बरो आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारया. आमी ल्हानतावन येदोळ म्हणसर इतली व्हड जाल्या कितलेशा कश्ट संकश्टां वळोंक जाल्यान तरी जेजून आमचो हात सोडून आमकां आनी राखला आनी सांबाळला. जायते आमच्या गरजा आनी आमची मागणी आयकून ताणें आमकां बेसवानी भरला. जायते फावटी आमच्या सांगात आसा म्हणलें आमकां भोगला आनी तसो जेजू आज आमच्या मुखार हांगासर आसा. आज परत्यान ताणें आमकां हांगासर आपोवन हाडला. तरी एक घडी बरो काळजान थावन मौनपणी आमच्या जेजूक आमच्या रायाक अर्गां दिवया महिमा दिवया. Hurry,
तुका म्हज्या देवाक वळखता दिव्य पडोन नामान करता घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दीन वाजता भक्ती गितां गाऊन संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता सौम्या तुका हांव वर्णिता सौम्या तुका हांव वर्णिता. देवान आमकां केल्ल्या सगळ्यो उपकार आमी अर्गां दिली ताका आमी महिमा गावली हर एका जिविताच्या घडयेन तुका अर्गां दिता म्हूण आमी ताका बसायले. आतां ताचें सुतार आमी आयकुया. आयच्या दिसा ह्या सकाळी फुडें आमच्या लागीं तो कितें उलयता आमकां कितें संदेश दिवंक खुशी व्हरता तें देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. भगवंत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका येसुम्या. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणे करनासलो. मागणे जाताच शिसां मदले एकल्यान ताचे लागीं म्हळें सोम्या जुवावन आपल्या शिसांक शिकयले बरी तूं आमकांय मागणे करूंक शिकय. तो तांकां सांगूंक लागलो तुमी मागणे करतना अशें म्हणा बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येव आमचो दिसपडटो ग्रास हर एक दीस आमकां दी जशें आमचे सुकलेल्या हर एकल्याक आमी बक्षिताव तशें आमचीं पदकां बक्षी आमकां ताळणें दवरिनाका. उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो तुमचे मदीं एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंतया आनी तो मदीं आनी एरिया इश्टा सरशीं वेता आनी म्हणटा इश्टा म्हाका 3 उंडे उश्णें दी. पयनार आसलेलो म्हजो एक इश्ट अवचित आमगेर येवन पावला ताका वाडतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी चिंतया तो ताजो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा म्हाका दोशी नाका दाराक खीळ घालून जाल्यार म्हजीं भुरगीं म्हज्या पासुडेन न्हिदल्यांत आतां उठोवन तुका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना. हांव तुमकां सांगता इश्टाकाचे पासत उठोवन तो कांय दिवचो ना जाल्यार लज नासता ताणें विचारले खातीर पुणी उरतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. देखून हांव तुमकां सांगता मागा तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटलें बोडया तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हरी एकलो घेता स्वता ताका मेळटा आनी बोडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापोय आपलो पूत मासडी मागीत जाल्यार ताका मासडे बदला जीवदाळ दीत वा तांती मागीत जाल्यार ताका विचू दीत. खोटें जावन आसून तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्याक कितल्या सोड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावा भयण्यांनो तुमचे लागीं हांवें एक सवाल विचारलें तर जाल्यार तुमी हांगासर कित्याक आयल्यात म्हणून खंडीत जावन तुमी म्हाका सांगतल्यात आमी मागूंक हांगासर आयल्या. वय आमी हरी एकली आमच्या जेजू लागीं मागूंक हांगासर आयल्या. आज आमचो जेजू आमच्या मदेगांत हांगासर आसा आनी आतांच देवाच्या उतरान तो आमच्या लागीं म्हणालो तुमी कितें सकड मागतात सर्गीचो बाप तुमकां तो दितलो. वय मोगाच्या भावा भयण्यांनो आमकां हर एकल्याक देवाची गरज आसा. देवाक आमची गरज ना तरी पूण आमकां देवाची गरज आसा. कित्याक आमच्या हर एका घडये देवान आमच्या सांगात आस जंय आमकां राख जंय आमकां बेसवा आनी बरय जंय म्हणले आशा आमकां हर एकल्याक आसा. देखून जेजू आज आपल्या शिसांक लागीं उलयता आसतना तांकां म्हणटा मागा तुमकां देव दितलो. आयच्या बायबलांतले ह्या वांयगें वातावरण आमी पळयत आसतना आमकां भोगता जेजूचे शिश्य जेजू लागीं आमकां मागूंक शिकय म्हणून विचारतात. ताच्या शिसांक मागूंक कळीत नासलें गी खंडी जावन कळीत आसलें ते जुदेव जावन आसले दिसा 5 फावटी मागताले. पूण जेजू देवा लागीं मागतना तांकां कितें विशेश दिसलें.
जेजू हर एक पोटी मागणे करता आसतना संपूर्ण रितीन देवातीन तो एक जातालो. जायते पटी तो रुपांतर जातालो. जायते पटी देव ताचे लागीं उलयतालो, तो देवा लागीं उलयतालो. आमकांय असलो अणभव जावंक जाय. आमी देवा लागीं अशेंच मागत म्हणल्यार आशा ताज्या शिसांची जावन आसली. खंडीत जावन हें देवाचें उतर वाचता आसतना तुमकांय भोगलां आसतलें, हांवें देवा लागीं एक जाय जंय, हांवें देवा लागीं मागता आसतना देवान म्हज्या लागीं उलय जंय, हांवें ताच्या लागीं उलय जंय म्हणल्यार आशाय तुमकांय आसतली. पळय मोगाच्या भाव भयणो, खंडीत जावन देव आमच्या सांगात आसा, आमचे लागीं उलयता, आमी ताजे लागीं उलयता आनी तो आमकां जाप दिता. आनी त्या जेजू लागीं उलयता आसतना आमी कशें उलय जंय, आमी हर एकलीं जाणां सकाळीं जावं दनपरां जावं सांजे जावं आमी मागणें करता, आमच्या काळजाच्या गुंडा येता आनी ताजे लागीं आमी विसारता. आनी जायते पोटी जेजून आमकां जायतीं बेसावांनी भरल्यांत. पूण आमी जाणा मोगाच्या भावा भयण्यांनो, आमी मागता आसतना हर एक पोटी आमकां तें मेळटा गी म्हणल्यार सवाल आमच्या मतींत आसा. आमी क्रिस्तांवां आमी मागणें करता, मिसाक वेता, घरांनी तेर्स करता, पूण थोडे फावटी मेळनातल्या वेळार आमचे कश्ट चड जाल्ल्या वेळार कित्याक देवा अशें घडलें म्हणलें आमी विसारता. पूण आमच्या ह्या सवालाक जापी मेळटात गी म्हणलें आ सवाल आमी विसारी जंय. आमी जायते फावटी मागलें आमकां मेळना म्हणलें आमकां खचीत जाला. कित्याक देवाची मंडळ कितें आमकां कळीत ना. देवाची खुशी वयत तर जाल्यार आमी मागल्याचे चड दिता म्हणून आयच्या वांजेलांत जेजूनूच आमकां सांगलां मोगाच्या भावा भयणो. पूण आमी जाणा आमच्या भोंवतणी आमी दिश्ट मान पळयली तर जाल्यार जायते फावटी आमी मागता आसतना आमकां थोडे फावटी मेळनातलो आमकां संदर्भ आसात. आमी पळयता जायते फावटी मनशा लागीं कितलेय पयशे आसूं, अधिकार आसूं, ज्या कितेंय ताचेर घडवीक आसूं, पूण जायते फावटी कश्ट येता आसतना तो देवा लागीं धांवचे आमी पळयता. आमी देवा लागीं धांवन येता. पूण जायते फावटी आमी दुसरे आमी पळयता आमचे रयत ह्या दिसांनी मस्त फावटी बेळें करतात आनी ह्या दिसांनी मस्त ते दिसांत काम करतात. पूण थोडे फावटी तांकां इतलें काम करून इतले पयशे करसून फळ दिनातल्या वेळार खंय सर ते वतात. ते म्हणटा देवा तुवेंच आमकां वाट दाखय जंय, कितेंगी आमच्या जिवितांत बरें पडना हे फावटी तुवें आमचे बेसांव घाली जाय म्हणून देवाचो आदार ते मागतात. आमी पळयता जायत्यो आस्पत्री आयल्या ती दिसांनी आमच्या भोंवतणी हांगासर जायत्यो आस्पत्री आसा लागसार. जायते दाक्तेर आसात, मस्त शिकले दाक्तेर ते सगळें तांकां कळीत आसा. पूण थोडे फावटी तांच्यान जीव वाचोवंक जाय नासल्या वेळार तांणी म्हणचे इतलेंच देवानूच आमकां पावो जंय म्हणून. वय आमच्या हर एका गरजांत देवान आमकां पावो जंय. संवसाराचें चरित्र आमी वाचली तर जाल्यार आमी पळयता व्हडले व्हडले राय आयले, व्हडले व्हडले रावळ्यान तांणी बांदली, राजवटक्यो बांदल्यो. पूण आज ते खंय आसात, खंयचोय कोणीच हांगासर तोयकलो ना. पूण जेजूचें राजवट आजून बाळटा. कित्याक सर्गींच्या बेसावांनी भरलें तें राजवट जावन आसा मोगाच्या भावा भयणो. वय आमचे लागीं कितेंय ग्रेस्त काय आसूं, कितलेय पयशे आसूं, पूण आमकां कश्ट येता आसतना, संकट आसता आसतना आमी त्याच देवा लागीं वचूं जाय, तोच आमकां आदार दिता. वय किरकोळ मनीस आमी जावन आसतना आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत देवा लागीं संबंद वाडोवचो भोव गरजेचो मोगाच्या भावा भयणो. देवा लागीं संबंद वाडोवन देवा लागीं मागता आसतना देव आमकां जायत्या बेसावांनी भरता म्हणली पत्त्यांनी आमकां हर एकल्याक आसा. तर आमी देवा लागीं कशें मागो जंय, देव आमकां खंयच्या मागण्याक खाण दिता हें सवाल आमी विचारलें तर जाल्यार आमकां मस्त गणितां आमकां पळोवंक मेळटात. एक गणीत तुमच्या मुखार हांव दवरता. मार्क लिंक म्हणलो एक बरयणार तेच्या बुकांत एक गणीत अशें दवरता. जिम जॉन्सन म्हणलो एकलो तरणाटो आसलो आनी ह्या तरणाट्यान ताच्या जिवितांत मागल्ल्या मागण्या विशयांत आनी कशें ताच्या मागण्याक देवान फळ दिलो हाचे वर तो बरोवन आमकां फुडें सांगता. अमेरिकाच्या एका शहरांत एक व्हडलो धनी आसलो. धनी लागीं जायतीं बिल्डींग आसली. ताच्या बिल्डिंगांत सगळीं ताणी भाड्याक दिल्ली आनी एक बिल्डींग ल्हान एक तांचो हॉटेल आसलें आनी तें हॉटेल जायते जाणांनी येदोळ चलयल्लें आनी सगळे त्या हॉटेलांत एक या 2 वर्सां यार केल्या उपरांत बिजनेस केल्या उपरांत चलवल्लें आनी हांकां चलोवन गेल्या उपरांत परत तें बिजनेस करून थंयसर मोड नातलें. ह्या संदर्भांत तो दोनी कितें करता, एडवर्टायज घालता. म्हज्या ह्या आंगडींत एक आंगड खाली आसा, तें हॉटेल जावन आसलें, कोणाय की चलोवंक जाय आसल्यार तांणी येवचें आनी तें भाड्याक घेवचें म्हणून. आनी हो जिम जॉन्सन तरणाटो भुरगो चड ताका प्राय जावन येतली थंयसर येता आनी त्या धनी लागीं म्हणटा तुजें हॉटेल हांव चलयता म्हाका तें दी. आनी तो वळतो धनी ताका म्हणटा आळे तूं तरणाटो जावन आसाय, कितलें तुका माहेत आसा म्हणल्यार म्हाका कळीत ना. आनी ह्या बिजनेसान जायते जाणांनी बिजनेस चलयले आनी बिजनेस चल्ले सगळे चलवून गेले आनी तूं परत्यान तेंच बिजनेस चलोवंक हांगासर आयलाय. तुका कितल्या हांव तूं फायदो मेळटलो म्हाका कळीत ना. तो वळवो तरणाटो म्हणटा धनिया तूं कांय भियेनाका, देवाचे आशिर्वाद म्हाका सदांच आसा, हांव हें बिजनेस चलयता म्हणून. आनी उपरांत तो बिजनेसाक हात घालता. आनी आमी जाणा
एक आंगड एकल्यान दोगांनी तेगांनी चलयलो उपरांत ती ते सोलवून गेले तर जाल्यार नवो मनीस घेता आसतना कितें करता, आंगडीक पेंट काडटा, ताजो बोर्ड बदलिता, नव्या मनशांक कामाक अपॉयंट करता, अशें जायतें नवें साव थंयसर हाडटा. पूण जिम जॉन्सन खाली करता, कांयच नवें साव हाडना. आदल्या मनशांक थंयसर तो दवरता, तो बोर्डांतलोच थंयसर आसा आनी तेंचो बिझनेस तो पेंट काडना कांय करना, तेंचो हॉटेलाचें बिझनेस मुंदरसून वेता. पूण ताच्या जिवितांत एक बरेंपण तो करता कितें म्हळ्यार हर एक दीस सांजेर 7 वरां जाता आसतना तो आपणाची गाडी तो घेता, हॉटेलाच्या मस्त मुखार एक पर्वत आसलो थंयसर तो वेता, आपणाची गाडी थंयसर तो दवरता, थंयसर ताका हॉटेल हांगासर दिसता आनी थंय दिंब्यार पडोवन आपणाचे हात उबारता आनी लागीं 1 वर मागणें करता. हर एक दीस सांजे त्याच वेळार थंयसर वेचें, तेंच ताचें मागणें. आनी तो कोणा खातीर मागतालो? आमी कितेंय बिझनेस गेल्यार कितें काम करता तर जाल्यार ह्या बोरवेल कोणता कितेंय जावं करता जाल्यार आमी कितें म्हणटा, देवा म्हाका बरें उदक दी म्हज्या बोरवेलांत, देवा म्हज्या कामांत म्हाका सक्सेस दी, देवा म्हजें हांवें मागलें म्हाका दी, हें आमी मागचें. पूण जिम जॉन्सन हो तरणाटो दुसरेंच मागता. तो कितें म्हणटा, आपणा खातीर कितेंच तो मागना. हर एक दीस दिंब्यार पडटा आनी कितें म्हणटा, देवा म्हज्या हॉटेलांत बिझनेस करूंक आयिल्ल्यांक तूं बेसांव दी, तांच्या कुटुंबाक तूं कृपेन भरूं. म्हज्या हॉटेलांत काम करच्या त्या मनशांक तूं आशिर्वादीत कर, तांची कुटुंबां बेसांव आनी भरूं. म्हज्या बिझनेस करच्या हॉटेलाच्या भोंवतणी जायत्यो आंगडी आसात, मस्तून बिझनेस दुसरे दुसरे बिझनेस आसा, जायत्यो हॉटेलांय आसात, तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल, तांचे बिझनेस वाडय. मोगाळा जेजू कितलेशे जण बिझनेस धरून सोलवून गेल्यात, हांवें तर काम करच्या हॉटेलांत मस्तन काम करून सोलवल्यात, तांच्या कुटुंबांय तुज्या बेसावांनी बरो, तांकांय तुजो आदार दी. अशें हर एक दीस दुसऱ्यां खातीर मागचें ताणें, आपणा खातीर तो मागना. तांकां बरें कर, तांकां आशिर्वादीत कर, तांकां कृपेन बरो, तांकां बेसावांनी बरो, हेंच मागणें. आनी हें पळयल्लो विन्सेंट पिले, नॉर्मन विन्सेंट पिले, तो एक ताजे विशयान तरणाटे विशयान एक अशें बरें उपरांत अशें बरयता. हे तरणाटेचें मागणें 71 वर्सान देवाक पावलें. ताजें बिझनेस मात्र न्ही, ताजे भोंवतणी आसलें सगळ्यांचें बिझनेस वाडलें आनी इतलें बिझनेस वाडलें की सगळ्यांक कळीत ना हें कशें जालें गी म्हणून. हाचें बिझनेस वाडलें, हाकाय मस्त बिझनेस जालें, सगळ्यांक बरें बिझनेस जालें. विन्सेंट पिले अशें म्हणटा, एका मनशाच्या कळमीतनांतल्या मागण्या वरवीं आमचो सगळो गांव इतलो सुदारलो तर जाल्यार आमचे सगळे गांवचो लोक सांगाते मेळोन मागती जाल्यार सगळो संवसारच बदलोवचो ना गी, सगळो संवसाराक देव बेसावणी बरसो ना गी. पळय मोगाच्या भावा भयण्यानो, बुवा पुरबायजें निदर्शन हें. आमी जायते फावटी मागण्यो करता, हांगासर आमी मागण्याक आयल्या. आज आमी उडास दवरे जाय, आमी कोणा खातीर मागता? म्हज्या खातीर गी, म्हज्या भुरग्यां खातीर गी, म्हज्या कुटुंबा खातीर गी, म्हज्या सगोळे खातीर गी, म्हज्या कामा खातीर गी, म्हज्या खातीरच? वय आज जेजू आमकां एक नवी शिकवण दिता. केदाळसर हांव हेरांचेर हुस्को दाखयता, केदाळसर हेरांचें बरेंपण हांव आशेता, केदाळसर हेरां खातीर मागता, म्हजें तें बरें मन पळयलो देव म्हाका आशिर्वादांनी भरता. तें आज उडास दवरे जाय. केदाळसर म्हजें बरें मन पळयलो देव म्हाका आशिर्वादांनी भरता. ह्या जिम्सान म्हणल्यार तरणाट्यान तशेंच केलें मोगाच्या भावा भयणीनो. ह्या जिम जॉन्सनान आपणा खातीर मागूंकच ना, कित्याक तो जाणा आसलो म्हजी सुरक्षिता देव पळयता, म्हाका देव आशिर्वादांनी भरता. पूण हेरांक देवान बरें करी जाय, हेरांक देवान तांकां आशिर्वादीत करी जाय, तेय मस्त कश्टांनी आसात. पळय मोगाच्या भावा भयणीनो, आज हें बरेंपण हांवें म्हज्या जिवितांत घे जाय. आज एक घडीभर आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भोंवतणी, आमच्या शेजारा, आमच्या फिरगजींत आमी दिश्ट लावन पळोवया. म्हज्या घरांत आसले बरेंच हेरांक मस्त कश्ट आसात न्हय गी, हांव तांचे खातीर मागता गी. म्हज्या घरांत आसल्या म्हज्या भुरग्यांक काम ना, हेरांक जायतीं हजारांनी भुरगीं काम नातले आसात न्हय गी, तांचे खातीर हांव मागता गी. म्हज्या घरा पिडे शिडेन आसली मनशां आसात, कितलींशीं हजारांनी लोक आस्पत्रेनी वळवळटा, तांचे खातीर हांव मागता गी. जायतीं सवाल आमच्या मुखार आसात मोगाच्या भावा भयणीनो. आज उडास दवरया, आमी उदार जावया, मागण्या बारेपात हेरांक आमी मागया. हजार वांट्यांनी देव आमकां कृपेन भरतलो, बेसावांनी भरतलो. आयच्या वाजेर आमी आनी एक उतर आयकलें, जेजू निमाणें उतरां म्हणटा, तुमकां कितें जाय तें दिवचो तो देव तुमकां पवित्र आत्म्याक कसो दिवचो ना गे म्हणून. म्हणजे आमचें बरेंपण पळयलो देव आमकां पवित्र आत्म्याक कसो, आनी आमची वस्तू सदांची वस्तू मात न्ही, आमकां सोडीत मापान पवित्र आत्म्याक कसो दिता. कित्याक पवित्र आत्म्यात असलें देणे दुसरें खंयचेच ह्या संवसारान ना. देवूच ताजो आत्मोच आमकां दिलो तर जाल्यार ताचेर वरती आमकां कितें जाय. एक फावटी जस्ट थोड्या वर्सां पयलें घडलें घडीत हें. स्पेनांत एक स्त्री तिच्या एका भुरग्याक घेवन लुर्दाक वेताली
आनी ते लूर्दाक वता आसतना त्या भुरगो कठीण पिडेन वळतालो मस्तू दाखताना वखद केलें बरो जावना लूर्दांत थंयसर हांवें वेलें तर जाल्यार थंयसर साक्रामेंत व्हरता आसतना तो जायतीं जाणां बरीं जातात म्हजो पुतूय बरो जातलो म्हण ती चिंताली आनी वाटेन येता आसतना ती सांगता मस्तू जाणां आसली तांणी सांगता ती म्हणटाली वय म्हजो पूत बरो जातलो म्हज्या पुता देव बरें करतलो म्हाका आनी टेंशन आसचें म्हाका कश्ट आसचें म्हणून तांचे लागीं ती म्हणटाली वर्त्या संतोशान वर्त्या आशेन ती थंयसर पावुल्ली मागणें करता आसतना तिच्या पुता लक्षलिंत साक्रामेंत ते व्हरून गेले थोडीं जाणां बरीं जालीं पूण तिचो पूत बरो जावंक ना सगळें मागणें जालें फेस्त जालें फाटी येता आसतना ती स्त्री वर्त्या संतोशान आसली तिचो पूत सोदता आसलो तिच्या सांगाता गेल्ले आनी तिका सवाल विचारले भयणी तूं पोर येता आसतना तूं म्हणटाली म्हजो पूत बरें जातलो म्हणून वर्त्या देवा लागीं मागून सुवेताली आनी आज तुजो पूत बरो जावना तें पळोवन आमकां बेजार भोगता तुका कितें भोगता म्हणून ताणें विचारल्या ती म्हणाली ना म्हाका आज वर्तो संतोश देवाक हांव अर्गां दिता म्हणाली तांकां कसपटी बगलें कितें अशें म्हणटा काय म्हणून ती म्हणाली म्हाका देवान म्हज्या मतीन घालें म्हज्या पुतान थोडें तें सोसी जाय हांवें सोसी जाय पूण देवाची कुशी ती देखून म्हाका पवित्र आत्मस म्हाका म्हणालो हांवें तें सोसी जाय कितें देवाची मांडावळ ती म्हणून मोगाचे भाव भयण पळया देवाची मांडावळ म्हणून हांवें स्विकार करी जाय म्हणून तिका तें बगलें तें पवित्र आत्म्यान तिका दिल्लें तें वर्तें देणें थोडे फावटी आमी मागता आसतना आमकां मेळनातल्या वेळार आमी दुरसोवचें न्ही देवा खंय गेलाय तुका खाण आयकना म्हणून आमी म्हणचें न्हय म्हाका त्या देवाक आमी अर्घ्यान दिव्या देवाची मांडावळ ती देव थोडे फावटी आमकां थोड्या तेंपाक हें पळया म्हणून आमकां आमचें बरें म्हूण पारकून देव दिता जावंक पुरो त्या स्त्रियेक आनी मस्तू तिणें पळयलें पिडेस्त थंयसर आसलें तांच्या खातीर मागोवंक एक अवकाश देवान दिलो जावंक पुरो हर एक फावटी आपणाच्या पुता पळयता आसतना तांचो उडास काडून तांकां मागच्या खातीर ह्या देवान त्या स्त्रियेक पवित्र आत्मो दिलो जावयेत आमकां मोगाच्या भाव भयणो आज आमी पूर्ण तळ्यार हांगासर आसा हांगासर जेजू आमच्या मुखार आसा आमी हर एकली हांगासर मागोवंक आयल्या तसो जेजू आज म्हाका आनी तुका पारखीता म्हजें मन तो पळयता म्हजें उदारपण तो पळयता ह्या घडये जेजूक आमी काळजांतावन अर्गां दिवया कित्याक आयचो दीस जेजून आमकां फोव केला आनी ह्या बऱ्या एका वराच्या मागण्या मारिफात देवाक अर्गां दिवंक आमकां ताणें आदार दिला वय मोगाच्या भावा भयणीनो हो जेजू क्रिस्त म्हजो आनी तुजो मोग करता ताच्या जिवांत तो 3 वर्सां पब्लीक जिविता वेळार सगळ्यांक ताणें आशिर्वादान भरली तांकां ताणें बरें केली सगळ्यांक ताणें कुरपेन भरली ताणें सांगता तो रावलो आनी आज तसो जेजू हांगासर आसलो जेजू म्हाका आनी तुका आशिर्वादान भरता आमकां कुरपेन जिवंक तो बोळ दिता तर मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूक आमी अर्गां दिता आसतना आमची मागणी आमची ते सवां आमचे इरादे ताचे मुखार दवरया ताची कुशी वयत तर जाल्यार म्हाकाय कुरपेन भर म्हजी मागणी आयकून घे म्हाका आशिर्वादान भर म्हूण आमी मागया त्याच बराबर उगडास दवरया आमच्या भोंवतणी आमच्या शेजारा आमच्या फिरगजेंत जायतीं जाणां कश्टवंशी आसात देवाच्या कुरपेक आशेवंशी आसात देवाच्या आशिर्वाद मागोवन आसात तांचोय उगडास काडया तांचे खातीर आज आमी मागया आमी दिमी घालया आनी जेजू लागीं मागया गायन करया आयक म्हजी मागणी पानांको 150 आणि 3 153 आयक म्हजी मागणी सोम्या देवा उदार काळी तुंदी म्हाका आयच्या दिवळ देवा सोशाक मुझे संतोष भरीत काळजा दिवळ देवा तुझ्या मोगापासून सजग माया मोगा आयक मोचे मागणे सोम्या देवा उदार काळी तुंदी म्हाका आयच्या दिसा दिवळ देवा दुर्बळ्या
तुझ्या कायद्याप्रकारे सदा सदा सच्चा ऐक मुझे मागे सोन्या देवा गुणान हाळी स्तुती बाका आयच्या दिबोळ देवा लौकिक वस्तुता मोत्सर्गी उबारच्या दिबोळ देवा सगळे काळीज मुझे तुका वो भोर दिवच्या आय मुझे मागणे सोन्या देवा उदार काळीज स्तुती माता आयच्या मुगाळ भावा बहिणीनो, आमचो जिजू आमच्या मुखार आसा. आमची मागणी आयकता, आमच्या काळजाचे उलय तो स्वीकार करता. थोडो वेळ आमची विनवण्यो जिजू मुखार आमी दवरया आनी आमी मागया. जिम जॉन्सन हाणें हेरां खातीर मागलें, देवान ताणें हेरां खातीर मागलें आयकलें आनी हेरां बेसावणी भरलें मात न्ही, ताकाय मस्त बेसावणी देवान भरलें. त्या सुदार मनान आमची मागणी जेजू मुखार दवर आनी मागया. जरमायस प्रावतीच्या पुस्तकांत 33 अध्याय 3 वळेंत देव म्हणटा, म्हाका उलो मार आनी तुका हांव आयकतलो, तुका कळीत नान तें वर्ते घुटू तुका हांव सांगतलो. म्हाका तूं उलो मार आनी तुका सगळें हांव कळीत करतलो आनी वर्ते घुट हांव तुका कळीत करतलो. अध्याय 30 आनी 2 त्या बुकांत 27 वळेंत देव म्हणटा, हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशां कळसो देव, म्हाका कितें असाध्य. वय देवाक असाद म्हळ्यार कितेंच ना. तो आमकां सगळेंच आमचें मागणी आयकत आमकां तो दिता. तर काळजाच्या गुंडाय तावन आमच्यो विनवण्यो जेजू मुखार आतां आमी दवरया. आमची जबाब जावन दी, आयक आमचें कालतें मागणें येसुमिया. करते मागणे सुमिया सोम्या आमी दिसपट्टें तुका हालाल येवंक आनी तुजे लागीं येवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. आयकमचें कलते मागणे येसुमिया. आमी भावार्थान घट जावन आमच्या जिविताच्या कश्टाकांतांत भियेन आसतना तुजेर विश्वास दवरून जियोवंक आमकां बळ दी म्हूण मागता. आयकमचें कलते मागणे येसुमिया. ह्या दिसांनी पावसाक लागून आवराक लागून जायते आमच्या भाव भयणी आमच्या मोगाची कश्टाकांताक वळोवंक जाल्यांत, अनाथ जाल्यांत, जायती लुकसाण जावन खंती बेजारान आसात, तांकां तांच्या गरजांत पाव आनी तांच्या मागण्याक कान दी म्हूण आमी मागता. आयकमचें कलते मागणे येसुमिया. आमच्या क्रिस्ती बावडांक तांच्या भावार्थांत घट जावन तांच्या जिविताच्या घडीत आनी तुजेर अखंड विश्वास दवरून तुज्या सांगातपणान जियोवंक तांकां कृपेन बर म्हूण मागता. आयकमचें कलते मागणे येसुमिया. आमच्या कुटुंबांतल्या आमच्या भुरग्यांक तशें प्रायवंतांक राहकणी सांबाळ, तांकां कुडीची आनी आत्म्याची भलायकी भरपूर दी म्हूण मागता. आयकमचें कलते मागणे येसुमिया. आमच्या कुटुंबाचे व्यक्ती तरणाटे वायट सवयांक बली जाल्यांत तांकां राहकणी सांबाळ, तशेंच काम नासतना कश्टोवच्या सोर आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक फावो तें काम दी म्हूण मागता. आयकमचें कलते मागणे येसुमिया. आमच्या फिरगज विकाराक आनी फिरगज घरांक तांच्या दिसपट्ट्या वावरांत तांच्या बिसावांत तुज्या भरपूर बेसावांनी बर म्हूण मागता. आयकमचें कलते मागणे येसुमिया. एक घडी बरो आमच्या दोळ्या आमी दंपोवन आमच्या काळजाचे आवंडे
ह्या जेजू मुखार आमी दवरया. आमचो जेजू आमकां केन्नाच तिरस्कार करिना. कितें तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागतात तें सगळं हांव तुमकां दितलो म्हणटना आमकां बसयला. त्याच विश्वासान त्याच भावार्थान सोर आमची मागणी आमची विनवण्यो जेजू मुखार दवरया. जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमी आमकां तयार करया. प्रार्थुया. देवाची साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडूनचो फोर्सदास आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्तच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेत आनी राज करताय सस्नाच्या सस्ना. प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका दनिया, सर्ग पृथ्वीचार असणारा. तुझी दात जीवे तुझे लाभ, देवा आमच्या काकोळदारा. मानून घेता वामी सर्वे सृष्टे सर्वे, तू म्हूण सर्वे ह्या पुणथळाक भेट दिवन देवाची आशिर्वादा जोडूंक आनी आतां ह्या पवित्र मिसान वांटो घेवंक हजर जाल्ल्या सर्व यात्रीक भोंवडांक हांगासर जमल्ल्या पाद्र्याबांच्या नांवी हांव बरो येवकार मागता.
आनी येवकारा बराबर तुमच्या काळजाचे यत्रेक जजवाज बाप देवा लागीं मागून आमकां हर एकल्याक फावो करून दी म्हणलें आमची आशा आनी मागणें जावन आसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबा भयण्यानो हे कुटुंब जावन ह्या देवतम प्लान आमी हांगासर हजर जाल्या मागीर जुजेवासाच्या मजतीन उपकार मागूंक आमच्या गरज ताच्या मुखार दवरून देवा लागीं मागूंक आमी हांगासर आयल्या. आमचो बाबार्थ आमचो विश्वास पडलो देव खंडीत जावन आमकां बेसवानी भरतलो म्हणले व्हरते आशा आमकां आसा मात न्ही आमी सगळीं फातकी येता. आज पवित्र सभा मोरी मागदलेन हिचें फेस्त आचरण करता. पवित्र पुस्तक आमी वाचलें तर जाल्यार ती फातकी स्त्री जावन आसली आनी तिची फातकान जेजून धुवन काडली आनी एवटी आपलें जिवीत ताणें बदलिलें उपरांत जेजूचो सांगात ताणें सोडूंक ना. सदांच जेजू फाटल्यान ती आसली. जेजूच्या पब्लीक जिविता वेळार जेजूक आनी शिसांक ती पावताली. जेजूच्या कुर्सा वेळार कुर्सा वाट्या वेळार ताच्या सांगात ताणें तिणें तिजो सांगात दिल्लो. उपरांत जेजू कुर्सा म्हळ्यार ती हजर आसली. जेजू मरणा नंतरी जेजूक च्या कुडीक सुगंध द्रव्य लावंक थंयसर ती गेल्ली. तिजो तो मोग तिजो तो भावार्थ तिजो विश्वास पळयलो जेजू तिका प्रसन्न जाता तिका दिश्टीक पडटा. जिवान जेजू पयले पडी तिका दिश्टीक पडटा. इतलें मात्र न्ही जिवान जेजूची बरी खबर परगट करून तिका विसरून काडटा आनी ताच्या शिसांक तिचे मारिफात जिवान जेजूची बरी खबर मेळटा. मोगाच्या भावा भयणो आज ती वर्ती भाग्यवंती जावन आसा. जेजूचेर विश्वास दवरली देखून जेजूर पातयली देखून वर्ते बेसावन जेजून तिका भरलें. आज आमी हर एकली हांगासर आयले असल्याच विश्वासान आमी आयल्या. खंडी जावन जेजूचो लागशिल्ल्या पाटलाव आमी करता. आमचें बरें मन पळयलो जेजू आमचो भावार्थ आनी विश्वास पळयले जेजू आमकांय वर्त्या बेसावणी भरतलो. तो तस्सो भावार्थ आमचो जेजू लागीं घट करया आनी त्या मोरी मागदलेना बसून आमी जायते फावटी सुकोवन पडल्या देवातून आमी पयस गेल्या त्या सर आमच्या पातकांची काळजान दूख धरया बक्षांनी मागया आनी तळ निर्मळ काळजान ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया. देवा मुखार आमच्या भावा भयणी मुखार आमी फातकी बीन वळखून सांगता म्हण या हांव फातकी सर्पदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उसारून वायट आदत बरें सोडून हांवें जायतीं फातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वसोद बगे सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची फातकां भोगसून आमकां सस्नच्या जिविता पावूं. सौम्या काकोळकर काकोळकर सौम्या काकोळकर काकोळकर क्रिस्ता काकोळकर क्रिस्ता काकोळकर सौम्या काकोळकर काकोळकर सौम्या काकोळकर महिमा देवाक सर्गी आनी शांतीच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वपदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिन वाजताव तुज्या तर वैभवा बसत आमी तुका वखणताव. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काडताय आमची काकूळ कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र आत्म्या संगती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा सांजू जे वाजा परजळीत मागणी आनी दुबळी कायाची जिणी जियेवन
तुज्या परजे देखी बरी जिविता मुखांतर साक्ष दिवंक फावो केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. आमी ताच्या पावलांनी चलोवन मागण्याची आनी दुबळीकायच्या स्पिरितान नव्या जिणेची साल दवरूंक फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दे तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत राजवडकी चलयता ससनाच्या ससना. गितांतले गीत पुस्तकांतले वाचप. हो काल अशें म्हणटा, जासो मुसो आत्मो मोग करता ताका हांवें राती मुशे काटीर सोदलो. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. देखून हांव उठतलें शहरांत भोंवतलें. जासो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांव रस्त्यांनी आनी चौकांनी सोदतलें. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. शहरांत पारो करून आसतले पारेगार म्हाका भेटले. जासो म्हजो आत्मो मोग करता ताका तुमी देखला. हांव तांकां थंय सोडून गेलें. त्या थोड्याच वेळा उपरांत म्हजो आत्मो मोग करता तो म्हाका मेळ्ळो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो तानेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुका म्हजो आत्मो तानेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. देवा तूंच म्हजो देव. तुज्या दर्शनाक हांव अत्रेगून आसा. तुका म्हजो आत्मो तानेता. उदाक नातलेले सुके धरणी बरी मुशी कूड तुका तानेता. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो तानेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुज्या मंदिरांत तुका हांव दिश्ट उबारता. तुजी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव आशेता. तुज्या मोगाचो अनुभव गो जिवा प्राश्रेश्ठ. म्हजे वोंट तुजी महिमा वर्णितात. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो तानेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सगळे म्हजे जिणेंत हांव तुका वाकणतलो. तुजें नांव काडन हात जोडतलो. परवणेच्या जेवणा परी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो. संतोशाच्या ताळ्यान म्हजे वोंट तुका वंदितले. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो तानेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. कित्याक तूं म्हजो सदांचो कुमकदार. तुज्या पाकाट्याचे सावळे काल हांव संतोसता. म्हजो आत्मो तुका तेंकून रावता. तुजो उजो हात म्हाका सदांच सांबाळता. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो तानेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. हालेलुया. सांगतो आमकां मोरये वाटेर तुवें कितें देखलो हांवें फोडतो उक्तो देखलो वैभव पुनर्जीवन जाल्लें आसो. हालेलुया. हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सुवाव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. आयतारा फांत्या फरार उजवाडचे आदीं मागदलाची मोरी पोंडासरशी आयली. थंय समाधेच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयल्ली तिणें पळयली. येणें मोरी फोंडा भायर रावून रडटाली. रडात तिणें बागवून फोंडा भितर तिळ्ण पळयतना धोबे न्हेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांयां कडेन बसोवन आसलेले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले, बाये तूं कित्याक रडताय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोमयाक तांणी काण व्हेला. ताका तांणी खंय दवरला म्हूण हांव नेणा. इतलें म्हणून ती पाटी गुंतना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो. पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय? म्हणून जेजून तिका विचारलें.
तो मारली म्हूण न्हू लेकून ती ताचे लागीं म्हणाली, साईबा तुवें ताका कांड वेलाई जाल्यार ताका खंय दोर लाई म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्यार जेजू तिका मोरये म्हणालो. ती ताचे थंय गुवोन म्हणाली, राब्बोनी. जुदेवांचे भाशेंत तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हूण अर्थ. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धरून रावं नाका. हांव येदोळू बापा सरशीं सोडोन वचोंक ना, पूण तूं तुज्या भावां सरशीं वचोन म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडोन वेतां म्हणून तांकां सांग. मागदलाच्या मोरयेन वचोन आपणे सोमयाक देखला आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. देवाचें उतर घे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावा भयण्यांनो, आयची वाचपां तुमी आयकली. आयच्या पयल्या वचपचेंच आयच्या वांजलाच्या वाचपांत आमकां देव कशें पावता, देव कसो मेळटा म्हणले विशीं आमकां आयकूंक मेळ्ळें. आज पवित्र सभा भगवंत मरी मागदलाचें फेस्त आचरण करता. फाटल्या 4 वर्सां पयलें हें फेस्त स्मरण जावन आमी आचरण करताले हांव, आनी फाटल्या 4 वर्सां तावन आतांच्या बाब साहेबान एक फेस्त जावन आचरण करून आमकां उलो दिला. मोरी मागदलेन आमी पवित्र पुस्तक वाचलें तर जाल्यार चरित्र इगर्जेमते चरित्र पळयली तर जाल्यार ती भोव नावाडीक स्त्री जावन आसली. मोरये उपरांत पवित्र पुस्तकांत जायते उल्लेख केल्ले आमकां पळोवंक मेळटात मोरी मागदलेना विशयांत. आमी थोडे फावटी शर्मार आयकलां आसतले या थोडे फावटी आमी वाचलां आसतलें ती एक व्हडली फातकी स्त्री म्हणून. खंडी जावन ती फातकी जावन आसली, पूण आमी चिंतच्या भाशेन न्हय. थोड्यांनी सांगचें आसलें ती एक प्रदुबार्ण स्त्री, मस्त वायट केल्ली स्त्री म्हणून. खंडी जावन पुस्तकांत आमी पवित्र पुस्तकांत ह्या विशीं आमकां आयकूंक मेळना. लुकाचो वांजेल 7व्या अध्यायांत एकाडे आमकां वाचूंक मेळटा. एक व्हडली फातकी स्त्री जेजूचे मुखार आयली. ती थंय ताच्या पांयांक पडली, रडली. जेजूचे पांय तिणें दुखांनी धुले, केंसांनी पुसले म्हणून. पूण मोरी मागदलेन ती न्हय. त्याच वांजेलांत 8व्या अध्याय आमकां आयकूंक मेळटा मागदलाची मोरी जेजू सांगाता आसली, तिचे ताण जेजून 7 देंवसार सोडयले म्हणून. वय खंडीत जावन तुजी ती आसली फातकां जेजून बक्षिल्ली. 7 देंवसार म्हणजे 7 फातकां व्हडली फातकां आसली बक्षिल्ली. पूण एवटी बक्षिल्ल्या उपरांत कितें जालें ती दुसरी चरित्रां मोगाच्या भावा भयणीनो. पवित्र पुस्तक आमकां जायतीं गणितां वाचूंक मेळटात. जेजून बरें केल्ले मनीस बरें जाल्लेच ताजो फाटलाव करून गेले, आनी मोरी मागदलेन तशेंच बरी जाल्लीच जेजूचो फाटलाव करून गेली. आनी मोरी मागदलेन जेजू इतलो मोग केल्लो कित्याक म्हळ्यार म्हजी फातकां जेजून बक्षिली, म्हाका बरी केली, फातकां धरून म्हाका सोडयलें म्हणून जेजू सांगता ती आसली. जेजूच्या पब्लीक जिविता वेळार तिणें जेजूक तशें ताच्या शिसांक मस्तूक मोग केल्ली म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. सगळे मिसावा जेजूक तिणें सांगात दिल्लो. इतलें मात्र न्ही, निमाण जेवणा वेळार जेजूच्या सांगाता ती आसली म्हणून थोडे बरयणार आमकां सांगतात. उपरांत जेजूच्या कुर्साच्या वाट्या वेळार तिणें सांगात दिल्लो म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. जेजू कुर्सार उमकोळतना थंयसर ती आसली म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. जेजूच्या मरणा नंतरय फोंडा कडेन ती गेल्ली म्हूण आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. जिवान जालो जेजू पयले फावटी मेळिल्लो ती खास म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूचे शिश्य जुदेवांच्या बियाण कुर्सा वाटे वेळार ह्या कुर्सांबळान तावन थंय नातले भिवन दवरले जाल्यार ह्या स्त्रियेन जेजूचो फाटलाव कुर्सो सोडूंक ना. कित्याक जेजू तिणें मोग केल्लो आनी जेजू म्हजो मोग करता म्हूण ती फाती येयल्ली आनी त्या खातीर जेजू सांगता ती आसली. उपरांत आमी जाणाव ती जेजूच्या जिवांत पुना उपरांत त्या मेल्ल्या कुडी सुगंध लावच्या खातीर थंयसर ती वेता. थंय तर पारो आसात, आमकां कश्ट मेळटले म्हणून ती जाणा आसली जायत. देखून जेजूचे शिस पयस रावन मागणें करताले, पूण ती कोणाकच भियोवना कित्याक जेजू तिणें मोग केल्लो. देखून ती थंयसर वेता. आनी थंयसर गेल्ल्या वेळार कितें घडलें, जेजूची कूड थंयसर नातली. जेजू कूड थंयसर नातली, जेजू जिवान जाल्लो आनी ती जेजूची कूड सोदून थंयसर हांगासर धांवता. ती रडटा, गळगळ्यान रडटा. रडटा आसतना जेजू आंजबडी तिका दिश्टी पडटा, जेजू दिश्टी पडटा. जेजू तुजे लागीं विचारता, स्त्रिये कित्या खातीर तूं रडटाय, कोणाक तूं सोदताय.
तिच्या त्या दुखाच्या वेळार ती देदोस्पर जाल्ल्या वेळार जेजू म्हज्या बोगल्याक आसा म्हणलें तिका समजोवंक ना. ती रडटा आसतना म्हज्या बोगल्याक असो जेजू म्हण तिका कळोवंक ना, कित्याक ती देदोस्पर जाल्ली. मोगाच्या भाव भयणो, हेच घडीत म्हज्या आनी तुज्या जिविताक आमी लागू केलें तर जाल्यार आमच्या जिवितांत असले संदर्भ आयल्यात न्हय गी. आमी कश्टाक वळख जाल्ल्या वेळार, संकश्टा बली जाल्ल्या वेळार, आमच्या कुटुंबांत एका वयर वयर कश्ट आयिल्ल्या वेळार, या आमच्या कुटुंबांत मोगाची मनशां मरण पावल्ल्या वेळार, आमी कामां सोदून थंय धांवता आसतना जेजू आमच्या बोगल्याक आसल्यार आमकां बगना जेजू आमच्या बोगल्याक आसा म्हणून. मागीर आमी धांवता आनी विचारता, सोम्या तूं खंय आसा म्हणून आमी विचारता न्हय गी. आज मोरी मागदलानान जेजूक विचारलें, जो तिणें चिंतलो काम आसो मनीस म्हणून, म्हज्या सोम्याक खंय दवरला. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजून तुका कितें म्हळें, कित्याक तूं रडताय. थंच सवाल आज आमकां विचारया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या भोंवतणी आमी पळोवया, जायतीं जाणां मनशां आज कितलींशां जिवितां रडोवन आसात. फाटल्या 2 वर्सांनी कोरोना जाल्ल्या वेळार कुटुंबाचे मनीस मरण पावल्ल्या वेळार कितले जाण रडताले आनी रडोवन आसात. आजून ती रडोवन आसात. तांकां बुजयतलो कोण आसा? तसो जेजू म्हणटा, कित्याक तूं रडताय, हांव आसा न्हय गी. ती मागदलाची मोरी जेजूक सोदून गेली. आमी जेजू सोदून वचूंक जाय आमच्या कश्टांच्या वेळार. मोगाच्या भाव भयणो, आनी तो म्हणटलो, ताणें मारियाक मरिया म्हूण आपयलें, म्हाकाय म्हज्या नांवान आपयतलो, हांव तुज्या बोगल्याक आसा, कोणाक तूं सोदताय. मोगाच्या भाव भयणो, ह्या दिसांनी फाटल्या 2-3 दिसांतून आमी वाचता पेपरांनी मस्तू एक्सिडेंटां जातात. मस्तू जाणां मरण पावलीं. थोडीं भुरगीं अनाथ जालीं, थोडीं आवय बापाय अनाथ जालीं. आनी थोडे कडेन दुसरे रितीचे कश्ट आयले, संकश्ट आयले, आव रायलो, थोड्यांची घरां पडून गेलीं. कितलींशीं जाणां आज रडोवन आसात. आनी आज जेजू हर एकल्याक विचारता, कित्याक तूं रडताय. ह्या संदर्भांत तूं कोणाक सोदताय. आज हांगासर आमी जायतीं जाणां बसल्या, हांगासर मिसाक आमी आयल्या, मागोवंक आमी आयल्या. आमच्या काळजाचे दुखी, आमच्या काळजाचे ते आवंडे घेवन आमी हांगासर आयल्या. आमकां हर एकल्याक आमची मागणी आसात. जावं बरें भुरगीं म्हाका बरें शिकप जोडच्या खातीर, ह्या वडिलां बरें कामा खातीर, आमची तरणाटे बरें कामा खातीर, ह्या कश्टान आमची मनशां तांकां समाधान मेळच्या खातीर हांगासर तुमी मागोवंक आयल्यात. आनी जेजू आज आमकां हर एकल्याक विचारता, कित्याक तूं रडताय, कोणाक तूं सोदताय. त्याच जेजूक आमी सोदून आयल्या न्ही मोगाच्या भावा भयण्यांनो. मोरयेक एक फावटी कळ्ळें, तक्षणच जेजू म्हणलो मोरये म्हणून आपयल्या वेळार तिका समजलें आनी तिणें सुस्कार सोडलो. तिका आपणाचो देव मेळ्ळो. ती संतोशान बरली. हाचे पयले वचपांत गितांच्या गितांत आमी आयकलें, ओत्मो देवाक सोदून धांवतालो, भोंवतालो आनी देव तिका मेळ्ळ्या वेळार तो संतोश पावलो म्हणून. म्हज्या देवा तूं खंय गेलाय म्हणून ओत्मो सोदून आसलो आनी ओत्मो मेळटा आसतना ओत्म्याक ददोस खाय बगली. आनी तेच मोगाच्या भावेन आज आमी सोदून आसा, त्याच जेजू सोदून आसा. त्या खातीर आमी मागण्याक आयल्या, आराधना वांटो घेतलो. हांगासर मागून आमी घरा वेता आसतना जेजू घेवन आमी वचूंक जाय. मोरी मागदलेनाक जेजू मेळ्ळो आसतना कितें केलें, परत्या संतोशान भरली ती. जेजून दिल्लें काम ती मुखार व्हरून गेली. जेजूच्या शिसांक तिणें वचून सांगलें, जेजू म्हाका मेळ्ळो, जेजू लागीं हांव उलयलीं, ताका हांवें पळयलो म्हणून. परत्या संतोशान ती उद्गारली मातृणी. उपरांत जेजूच्या मिसांव तिणें मुंदासून व्हरून गेली. आपणाचो संतोश हेरांत तिणें वांटून घेतलो. मोगाच्या भाव भयणो, जेजूच्या बेसावांनी भरलेले आमी हांगासर घरांत वेता आसतना, जेजू स्विकार केल्ली आमी घरा वेता आसतना संतोशान आमी वचूंक जाय. जेजू म्हाका मेळ्ळो, म्हाका पळयलें आनी म्हणूंक जाय, कित्याक तूं इतल्या संतोशान आसाय. कित्याक म्हजो सोमी म्हाका आज मेळ्ळो, ताका घेवन हांव आयलां म्हणलो. संतोश हांवें उद्गारी जाय, रांक हांवें दी जाय. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या फेस्तांत आमी कडचे 2 संदेश एक जावन आसा. आमच्या कश्टां संकश्टा वेळार आमचो जेजू पयस रावन पळयना. बघा तो आमच्या बोगलेक आसा, आमकां आदार दिवंक तो येता. मोरी मागदलेनाक तिणें आदार दिलो, तिच्या बोगलेकच तो आसलो. उपरांत जेजू आमची दुखां पुसता. कित्याक तूं रडताय, कोणाक तूं सोदताय, हांव आसा तो म्हणटा. आनी ताजी बरी खबर परगड करून म्हाका आनी तुका आपोवणें दिता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आमकां हर एकल्याक आमच्या दिसा दीस पडटे कश्ट आसात, आमची मागणी आसात, आमची तेसांव आसात. आमकां जायतें बगूंक मेळ्ळां, तितल्या मात न्ही आमच्या घरा भोंवतणी जायत्यांक कश्ट आसात. हर एकल्याक त्या जेजूच्या पांय तळा आमी दवरया, तो आदार आनी कृपा आमी मागया. तसो जेजू क्रिस्त मोरी मागदलेनाक भेटलो तो, तिका कृपेन भरलेलो तो, तिका आशिर्वादान भरलेलो तो. म्हाका, म्हज्या घरच्यांक, म्हज्या कुटुंबाच्यांक, म्हज्या शेजाऱ्यांक, हांवें कोणा खातीर मागतां, तांकां हर एकल्या कृपेन बरोवन दी, बेसावांनी बरोवन दी. अशें तांची ती बेजाराय, तांचे ते काळजाची दूख पयस करून दी आनी संतोश आमचे थंय, आमच्या कुटुंबांतय, आमच्या शेजारांतय घालून दी म्हणून ह्या मिसा वेळार प्रतिरिक्तीन आमी मागया. आमेन.
म्हज्या भाव बीन म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदिवदा देव बापाक म्हणटा तसलें जावन मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आणि नेहमीक आमच्या नका सभेच्या दवा सर्वेस्वर मानून घे. सृष्टीच्या रचणारा सोर मनशांच्या तारोका आपले पोरजे खातीर सांजुजे वाजान खतखती मोगान बेटेले मागणे आनी खलतेपणाचे सादें जिवी तुका भोव मानवले. यस शेगून आमच्या काळजांत वाडय आनी तो निर्मळ काळजान ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फोव कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदर आनी सस्नाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोष बरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुज्या सेवाका सांजुजे वाजा पसोत आमी तुका दिन वाचता. भवार्थाच्या आनी मागण्याच्या उजवाडांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो संगास जोडून खालतेपणाच्या आनी दुबळिकाच्या स्पिरितान जियोवन तुवें ताका पवित्र सभेचो रक्षण जावन फावो केलोय. हें ताचें देखी बरेत परजळे जिवीत आमची काळजां क्रिस्ताच्या मोगान जळयता आनी ताच्या मागणेच्या धर्मान आमकां सर्गींचो आदार दिता. देखून वर्णूंक नजो जाल्ल्या आनंदान सर्गींच्या सदूतां भक्तां सांगाती आनी सगळ्या तुज्या रचना बराबर व्हडा उल्हासतान तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकाणटा. कित्याक तुजें तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सक्तेन सोर जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदें दिसान वचतें ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार संभ्रमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परेन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराडाचें हें रगत पतकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमची पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत ते वरवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. पावर्ता सोगूट परगटुया.
आमचे सोडून पसो तुज्या पुतान सोसल्या कश्टा मरणासो तोच्या बरीत पुनः जिवांतपणासो आनी सर्गास सोडण्यासो आमी भक्ती म्हणून करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान आनी जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीने रक्तान पुसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत ओंकार मरयेच्या तिचो पती भाग्यवंत जुजे वास तुज्या धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या मगदलेचे मोरी आनी सोमेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायज जांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाच्या पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळे आनी मणियाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजीय संगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर तुजे वजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळे बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या रजान घे थंय आमी तुजी महिमा भोगूंक ससनाक दादोशी जाताल्या म्हूण आमकां बरोवसो आसा क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना आतां आमी दीर्घ घेवन मनोवया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्या तशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळ्याक पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितां सबसकाय आमकां दी सर्गींचे बागणी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे न्हय बरे भशेन उतरेक आमकां तुजी उदार काकुळती सरपतकांतली सुटय आनी स्वराकांतांतली वाटय सुमे जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या दमदुता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ तूं जी येतारा उडकी चलयताय ससनाच्या ससनाक समेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं माय मुगास गुरचोणे कामेकाक शांती दिव्या हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती
ताचे जेवणाक ह्या मेजा मदीं हजर आसा हांव ती आमी समेस्त सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा ह्या बागे दिसा तुज्या पोण्या पळो दिवन आयिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान दोस केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता आमी शेवलेल्या सुर्गींच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जियोवची तान आमच्या काळजान सडय आनी सांजू जेवासाच्या पलजळे शिकोवणी आनी देखी वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो संभ्रमीक आशिर्वाद जोडून तुमचे तकले बगया सर पदवीदार देव दयाळ्यान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सर वायटा विघ्नांतली निवारू दैवीक शब्दाच्या उजवाडा वरवीं तुमकां भवार्थान बरवोशन आनी मोगान तो भरूं आनी तुमची कुटुंबां जिणी बऱ्या करण्यांनी सफळ करूं शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखा पावोवंक तुमकां फोवो करूं आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्मोचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमच्या सदांच रावो वसुन्यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता सर म्हज्या मोगाळ पुणशेताक भेट दिवच्या यात्रेक भावा भयणीक तुमच्या जिवितांत सांज जेवास बाप बरें फावो करून दी म्हणून आमा समेत तांचें मागणें जावन आसा
आयच्या दिसा हांगासर पवित्र सक्रामेंताचें आराधन मीस नियाळ दिवन आमकां जेजूचो अनुभव दिल्ल्या मानदीक बाब बार्नाबास मोनीस कार्मेलीत याजक प्रस्तुत सांजुजे सेमिनारींत आत्मीक निर्देशन जावंक थंयसर तांचो वावर तुमकां सर भक्तिकांच्या नांवी पाद्र्या बानो देव बरें करूं म्हणटा. कुमसाराक संगातपण दिवन आत्मीक नितळाय कारण जावच्या फारंगी पेट कापोचीन पाद्र्या बानो फादर दिलराज तशें फादर कर्नेलियस तुमच्या सेवेक देव बरें करूं. ह्या पुणशेताच्या तशें जेवणाक कुमोक दिल्ल्या आनी दिवच्या सर्वांक सांजुचे वाज देवाचें विस्नार आशिर्वादां मागोवन दिवन दी म्हणलें आमचें मागणें. विविध रितींनी कुमोक करच्या सेवा दिवच्या बऱ्या मनांच्या सर्वांक एका उतरान देव बरें करूं म्हणटा. संगाताच कांताराचें मुखेलपण घेवच्या सायमन तशें थंयसर संगातपण दिवच्या तुमकांय मुखाच्यान पावसाचे दीस तरी ते सवां बरोवन घाल्ली सबार आसात आनी ती एक्की सोडी नासतना जुजवाज बापाकच नवे नावेळी ताच्या पांय तळी दवरी जे म्हणले आशेन ती सगळी वट्टूकर हांगासर हांवें हाडल्यान आमचे सगळ्यांच्या काळजाच्या यात्रेक जुजवाज बापाच्या पांय तळी तुमी बरयल्ल्या बरपा सवें थोड्यांची कागदां मुखांतर पोस्टार आयलीं सगळीं हांगासर हें जुजवाजाप संबंद जाल्लें. म्हजें काम कितें आसा हांवें करचें जुजवाजाच्या पांयां तळी दवरचें आनी तें इनाम दिवचें ताका सोडलें आनी तो दिताच. आनी आज हांगासर फाटल्या 3 हप्त्यांत हांव एका कुटुंबांचे हांगासर पावतात. आमच्याच शेजारी आम्मे बळ थंयसर वाल्ल्या म्हणून सिरियस जावन चडुणें जावन आस्पत्रेन पावल्लो. डाक्टरांनी जायना म्हूण सांगलें. भुरगीं पयस पयस जावन पुरा धांवन येयलीं आनी फोनारी म्हाका सांगलें फादर अशें अशें म्हजो बाब बरो ना तुमी मागा जाय. हांवें सांगलें म्हजें एकल्याचें मागणें काम करिना. घरच्यांक जर तर भावार्थ आसा तुमच्या भावार्थाचें इनाम जुजेवाज बाप मागोवन दिता. आनी तो क्रिस्तांवां मदें भोंवल्लो आनी तांणी तेंचं साधन केलें. एकल्याक आस्पत्रे बापाय सांगात रावन उरलीं पुरा आयलीं आनी आयिल्लीं हांगासर तांणी मागलें. आयसीयून सिरियस आसलो मनीस खंयची गडी म्हूण कळीत नातलें. रडोन मागलें दिंब्यार पडोन आनी ताच्या उपरांत मिसा उपरांत मेळिल्ल्या वेळार हांवें सांगलें तुमी ह्याच भावार्थान मागल्यार मुखल्या हप्त्यांत शुक्रारा तुमी मिसाक येया. आनी मिसाक येता आसतना तो आयसीयूंतल्यान वार्डाक येतलो आनी दुसऱ्या हप्त्यान ती आयली. फादर ताका वार्डाक शिफ्ट केला. तर मुखल्या हप्त्यांत येया तो वार्डांतल्यान घरा येतलो आनी घरा पावल्लो परत्यान तुमी येवन मागशात जाल्यार तुमचो भावार्थ त्याच रितीर दवरा. तो आमच्या पुणथळार पावतलो. देखून ताका भलायकी बरी नातल्या वरवीं नव्या वेळार तांणी हाडटा म्हूण सांगलां आनी तें पावतलो म्हणून म्हजी फाती न्ही पूण हें जुजेवाज बापाक दिल्लें एक वर्तें जावन आसा. कित्याक आमच्यात मदें आश्चर्यां घडटात घडनात म्हणून न्हय म्हज्या भावार्थाक सहजल्लें देव दिता. आमच्याच शेजारचें एकलें पोर आस्पत्रेंत पडोवन सिरियस आसा आयसीयूंत आसा पेंगटांत. ह्या ताकाच बोळ ना जावं पुरो थंयसर एकलें कांतार म्हणलें तुमकां आयकता ताचेंच भयण. देखून जुजेवाज बापाक खंयचेंय असाध्य म्हणून ना. घरच्यांकी चिंतेनातल्या बरी घडलां पूण बरेंपण जाता. हांवें सांगलें घट्ट मागया घरच्यांचो भावार्थ चड गरजेचो. देखून हांगासर तुमी येतात तुमचो भावार्थ घट्ट करा. आनी फादराबांनी सांगलें आमी आमच्या खातीरच न्हय हेरां खातीर मागा जाय आनी हेंच हांव हांगासर तुमकां घेवन करता. हांव चिंता वाल्ल्यान पावलो म्हणून. तशें आमी एकामेका खातीर मागता आसतना तें फायदो म्हाका मेळचो आनी हेंच आमी करनासाव. तर हेंच करया एकामेका खातीर मागया आनी हें बरेंपण तुवें हांवें जोडून वचा जाय. जुजेवाज बाप म्हाका दितलो दितलो न्हय तो दिता. कित्याक दितलो म्हणा जाय त्या पातयेर हांगासर तुमी आसात. आमी सकाळीं उलयल्या पावसाचें मोड जालां आज कांय लोक उणें जाता कोण ना पूण तुमी येवची पूर आयल्यात. आयिल्ल्या सगळ्यांनी भावार्थान तें जोडून घेवन
तुमी घरांनी पावोंक आसा आयिल्ल्याक म्हाका मागिल्ल्याक मेळटा कित्याक जुजवजाची एक सकत दिंबयेर पडोन तो मागता आसतना थंयसर तें बरेंपण घडिल्लें अचरी हांगाच घडिल्लें आपणाचें सगळें जालें विरोधी म्हाका लगाड काडटात म्हणून देवाचेर पातयेवन तेणें दिंबीमान मागणें केलें थंयसरच बुराक जावन खडा पकडून बुराक जावन उदक उसळ्ळें तर मोगाचें न्हू तुज्या म्हज्या दिंबयेरी इच सकत जुजवजान आमकांय दिला बरेंपण तुवें हांवें जोडून मुखार वचूंक आसा पिडा कसलीय जावं दी कितें व्हडली जावं दी कितेंय अनाहूत जावं दी घट्ट पातयेन आमी मागया आनी तें आमकां मेळटलें हांगासर आयिल्ली ते समा तुमच्या मुखार हांव दवरतां अर्गां जावन एकल्याक बऱ्या कॉलेजींत सीट मेळिल्ल्याक अर्गां दिल्यात PUC सेकंड PUCच्या परिक्षे पयलें जुजेवाजा कडेन मागिल्लें बरें मार्क्स मेळोवन पास जाल्ल्याक अर्गां दिता मागिल्लें काम फावो केल्ल्याक अर्गां दिता बापायच्या आमाल पियोण्या खातीर सबार तेंपावतान आमी मागोवन आशिल्ल्या आमच्या बापायन पियोणें सोडला जुजेवाज बापाक अर्गां ल्हान बाळशाची काफा गूण जाल्ल्या खातीर अर्गां मोशनाचे समस्ये गूण जाल्ल्याक अर्गां दिल्यात परगांवांत एकल्याक बरें काम मेळिल्ल्याक अर्गां दिल्यात घरांत वकाल बऱ्या रितीन जाल्ल्याक अर्गां दिल्यात तशें ते सवा शिकोवंक बरी मत शिकल्लें मतींत उरोवंक 18 जाणांक धावेंत बरें मार्क्स मेळोवन पास जावंक 7 जाणांक सेमिस्टर परिक्षेन बरें मार्क्सांनी पास जावच्याक 4 न्हवऱ्याक पुताक धुवेक बरें काम मेळोवंक 8 जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक 18 जाणांक घरचें रीण फारीक करूंक तांक लोन फारीक करूंक आदार 6 जाणांक आमाल पियोणें उणें जावच्याक 8 जाणांक मायग्रेन तकली फडाफड गूण जावंक 2 2 फावटी सर्जरी जाल्या पिडा गूण जावच्या खातीर मागला घरांत शांत समाधान मेळोवंक 9 जाणांक सासूमांयचें पियोणें उणें जावंक बरी भलायकी घरच्यांक भुरग्यांक 16 जाणांक जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक दिल्ले पयशे मेळोवंक आसचे पयशे बेगी मेळोवंक गांठी पेंकाट दांत हात पाय फाट गोमटी दूख सबार आनी ह्या दिशेन मागला देखून तांकां सगळ्यांकी बरेंपण मेळोवन दी BP शुगर तकली फडाफड गूण जावंक तेगांक पॅरालिसीस वेगीं गूण जावंक एकल्यान बीडी सिगरेट तंबाखू सोडूंक एका आवयची सर पिडा गूण जावंक धूव मागता उस्मड हार्टांत ब्लॉक लंग्सांत उदक भरिल्लें कोंकली ह्या पिडेंतान गूण जावंक भुरग्याचें देणें लाभच्याक मागतात 13 जाणां पाय वळचें आनी ताप तवळ तवळ येवचो गूण जावंक गव्हर्मेंट काम मेळोवंक मागता 2 3 वर्सां डिप्लोमा करून बरें करून शिकून बरें काम मेळोवंक काम बऱ्या तरान करूंक मतीक उजवाड मेळोवंक घरांत आसचें वायट स्पिरिटाची सकत अखेर जावंक धाकट्या पुताक परगांवांत बरें काम मेळच्या खातीर घोवाक बऱ्या भलायकी आसून ताणें बायले संगी एकवटान आसूंक व्हडल्या पुतान आनी सुनेन आवय लागीं मोगान उलोवंक तांच्या मतीक उजवाड मेळोवंक 3 म्हयन्याच्या बाळशाक गॅस्ट्रीक गूण जावन बरी न्हीद पडोवंक 5 वर्साच्या चरक्या भुरग्याक बिडी रक्ता कणा समा जावन ताचो ताप गूण जावंक भायल्या गांवची विजा वेगी येवंक 4 मागणें करतना भें दिसचें समा जावंक मोतीची बेजाराय टेन्शन गूण जावंक 3 पांयांचो खिळो वसोंक माथ्याचे केस चडचे रावोंक कामांच्या सोदणेर आशिल्ल्याक बरें काम मेळोवंक 2 भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत लाभच्याक आस्पत्रेंत एडमीट आशिल्ल्या एकल्याक बरी भलायकी फाटीं मेळोवंक एकल्याक सुडाळ उलोवंक जावच्याक काम परमनंट जावंक एका भुरग्यान कुटुंबादारा शेजाऱ्या संगाता मोगान रावच्याक PT एग्जाम पास जावंक 2 एकल्याची कान आनी दांत फडाफड गूण जावंक मानसीक पिडेतान गूण जावन डिप्रेशनांतल्यान भायर येवंक 3 एक आवय आपल्या पुता सुने लागीं समाधानान जियोंक फावो जावन दी म्हूण मागता एकल्याच्या स्पायनल कॉर्ड इंजरी गूण जावन हाता पांयांक बोळ येवच्या खातीर मागला जाग्याचे केस गूण जावन जागो आमकां फाटीं मेळोवंक काजारी जोड्याक भुरगें नाका म्हणच्या दादल्याची मोत उजवाडूंक पतीन मागता काजारी जिवीत पाड करूंक प्रयत्न करच्या घरच्यांच्या मोतीक उजवाड मेळच्या खातीर मागता कुटुंबांतल्या समस्यांक एकलें कारण म्हूण ताका एकसुरें करतना ताचेंय
तांणी कुटुंबादार सोवें मोगान जियो गरज आसच्या कृपे खातीर मागता. जर्मनी आसले एकल्याक बरी भलायकी शिकोंक मतीक उजवाड आनी बरें काम मेळच्याक. एअरपोर्टान काम करचे एकल्याक भायल्या गांवांत काम मेळोवंक. जाग्याचें प्रॉब्लम परिहार जावच्याक. फुडार बरो जावच्याक. कुटुंबांतल्या सर्वांक बरी भलायकी मेळच्याक. मिसाक वचनातले एकल्याक मिसाक वेचें मोन येवंक. एका क्रिस्तांव स्त्रियेची उस्मट गूण जावं. कॅनडांत बऱ्या कामांची विजा मेळच्याक. एकल्याचे वर्टिगो आनी कानांचे बॅलन्स सारकें जावच्याक. पित्तकोशांत आसचो फातर करगोवंक. पुताचें नातवाचें गॅस्ट्रीक प्रॉब्लम सारकें जावंक. इस्रायल वचोंक गरज आसचें ऐवज हेरांतावन मेळोवंक बरी विजा मेळच्याक. एका कुटुंबाक कॅनडाची विजा वेगळी येवंक. 6 जाणां ल्हान भुरग्यांक बरी भलायकी मेळोवंक. एका ल्हान भुरग्याक आसची पिडा वेगळी गूण जावंक. एकल्याची एलर्जी खाता संपूर्ण गूण जावंक. भायल्या गांवांतले एकल्याचें बिझनेस बऱ्यान जावच्याक. एकल्याच्या गळ्यांतले समस्ये संपूर्ण गूण जावंक. कातीची एलर्जी सरसीस गूण जावंक. ह्या तेसावां खातीर आनी आमकां मागोवंक आसची आमचे कडेन मागोवंक विचारली. ह्या सुमेस्तांक आमी सुमियांच्या जुजेवाज बापाच्या पांयां तळी दवरून देवाचो आदार आनी बरेपण तांकां मेळोवन दी. म्हणल्यार आम्हा सुमेस्तांचें मागणें कितें सर हांगासर मागोवंक आयलां आनी कितलीं थंयसर टीव्हीर पळोवन थंयसर आशेवन आसात बरेपण जोडच्या त्या आशेंत आसलीं तांकांय तांचे खातीर आमी मागया. आनी देव आमकां समेस्तांक बरेपण दिवं दी. देखून एक आमच्या पैक्रमान मरियानंद बापा ह्या सर तेसावां खातीर आमी हात वयर घालून भेटयता आसतना आमची तेसावां जुजेवाज बाप देवा मुखार व्हरून दी आनी आमकां बरें मागोवन दिवं दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुजी रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फावट तुजे कुशीचे जेजू भगवंते मरिये तवचमये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या गले आमे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या दसो दी दसो तानी सदां सर्वता आमेन. भाग्यवन जुजेवासाची लतीन सोमिया काकुळ तामची कर. सुमिया काकुळ तामची कर. क्रिस्ता काकुळ तामची कर. क्रिस्ता काकुळ तामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळ तामची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळ तामची कर. देवा पवित्रात्म्या काकुळ तामची कर. सांतिसिमा त्रिंदाद एकाच देवा काकुळ तामची कर. गोंयच्या बेनावलीन जल्मल्ल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. आपल्या आवय बापयच्या देवासपणान वाडोवन आयिल्ल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. दुबळीकायाची जिणी जिवन सोगुर्त जावन रित्या पायांनी सगळे मिसांव काम केल्ल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. सगळ्या केनारांत पवित्रपणाचो परंबळ पसारल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. श्रीलंकांत दोगदोणेक सांपडलेल्या कातोलिकांची बिरमोत पावुल्ल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. मोरये मायेचो सेवाक जावन आपणाक मोरये मायेच्या हातान समर्पिल्ल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. भिकाऱ्याच्या रुपार श्रीलंकाक वचून नास जावन वेच्या कातोलीक बवाट जिवो केल्ल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. कोंतांचे मुक्तीपण आदार न मोरये मायेचो मोग आमच्या काळजांनी बरोवंक प्रेरण दिल्ल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. कश्टांत सांपडलेल्यांच्या गरजांत पावोन तांकां बुजयल्ल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. देवाचेर बवाट दवरून जिणयेंत आयिल्ले सर कश्ट आनवार दैरान सोसुल्ल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. भुरग्यांक जल्म दिवचे बाग नातल्या पासत देवा लागीं विनाती करच्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. बावाट सांडून पयस गेल्ल्या शेळयांक एका गोवळ्या काल इंडांत धाडूंक वावुरलेल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. देवाच्या मोगाची गोटसाण साकून सर्वांक देवा सरशी हाडूंक पेसाडिल्ल्या सांजू जेवास बापा आम पसत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले. दयनायक आमकां इसुमिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले. काकुळ तामची कर. नोवेनाचे मागणे ये सांजू जेवास तूं आमचे शरोती जावन आसाय आनी सर्गीत हांव देवाची बेसांवां आमकां वांटीत आसाय. तुजें जिवन आमकां एक आदर्श. तुवें चल्ली वाट आमच्या क्रिस्ती जिणेक मेल फांक तेच वाटेन आमी चलच्या तुजें हांव प्रेरण घेता आनी आमकांच तुज्या गोपान समर्पिता.
सांजुजे वाज देवाच्या मोगान तुझें काळीज पेट्टलें तुज्या जिणयेन देवा स्वापरिमीत मोग तुवें भोगलोय आनी तस्सो मोग हजारो लोकांक वांच्याक तूं सुटसुटीत जालोय अंधकारान बुडोवन आपल्या जिणयेची वाट वगडायलेल्या सरशी तूं धांवलोय तांकां जिविताचें उतार परगट कर सक्रामेंत दिवन देवा सरशी हाडलें हे मिसांव करतना तुका पुरासण जाल्ली म्हूण ना कश्ट म्हणलें तुवें लेखलें नाय असलो स्पिरीत आमच्याय काळजांनी किर्लात घाल देवाचें उतर परगट करूंक आमचीं काळजां उर्बेस्त कर आनी पेल्याच्या बाच्या विशयान चिंतूंक आमकां शिकय सांजुजे वाज दुर्बळ्यांचो कश्टांत आनी पिडेंत आसलेल्यांचो तुवें विशेश मोग केलोय तांच्या गरजांक तूं पावलोय तांचीं दुकां तुवें पुसलीं तांच्या जिणयेन नवो बरवसो हाडलोय जेजूच्या ल्हाना बावंडाच्या मोगा आनी सेवे शिवाय आमची जिणी संपूर्ण जावची ना म्हणलें तुज्या जिणये मरिपा शिकयलां आसता जेजूचे सर्गेन दुर्बळ्या पिडेस्तां आनी कश्टांतल्यान थंय पळोवंक आनी तांच्या सेवेक लागूंक आमकां प्रेरीत कर सांजुजे वाज ह्या संवसारी देवाचें आतेर तूं जावन आसलोय देवाची विशेष मजत तुजे सवय आसली आनी सबारांक देवाचो आदार मेळाचो केलोय आज सर्गाराजान देवा संगी तूं आसाय थंय जावन तुजी मोगाळ दिश्ट घाल आमचेर तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय आमचें जिवन तुका उक्तें करता आमच्या जिणयेन कश्ट आनी दूख पिडा आनी बेजाराय तुजे मुखार हाडटा आमच्या गरजांक तूं पाव आनी आमचे पासोत देवा लागीं माग या घडये या म्हज्या गरजां पासोत देवा लागीं विनाती कर बावाडतान आमच्यो गरजो सांजुजे वाज बापा मुखांत्र सर्गींच्या बापाक समर्पून दिवया सांजुजे वाज देवाच्या मोगाळ वेंगेन तावन केदींच पयस वचोंक आमकां सोडिनाका दुस्मनाच्या सर पासान जावन आमकां राखून व्हर बावाडटाक आडवेच्या संगतींक बली जावंक दिवं नाका जेजून दाखयल्ल्या वाटेन चलोवंक मोरये मायेच्या गोपांत रावोंक आमकां तुजो आदार दी अशें एक दीस आमच्या संवसारी पयणा उपरांत तुजे सांगाता देवाच्या सर्गींच्या घरान ससनाक जिवोवचें भाग आमकां मेळाचें कर आमेन सोम्याच्या नावी आमचो आदार ताने रचला सर्ग आनी संसार सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो तुमचे सवय असो प्रार्थुया सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखेक पिडेक कश्टांक आनी अडचण्या सांपडल्या थंय तुजें काळीज इतलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विजमिता करून दाखयला तेच परी तुज्या सेवका सांजुजे वाजान आपल्या जिण्या आनी मरणान जायती अजापां करून तीस मोवाळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत ओडून हाडली ताचे विनोवणेन आमचो बावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी कश्टांतले विघ्नांतले आनी अनवरांतले आमकां निवार ह्या कडे आमी उसारल्यो आनी उसारणांतल्यो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवय असो प्रार्थुया आज सांजुजे वाजाच्या नव्यानाच्या दिसा ताका आमी मान करता ताची महिमा आनी संतोष एका देवातावन येता तोच देव आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां भरूं आमेन सांजुजे वाजाच्या विनवण्यान सगळ्या पिड्यांतले सगळ्या वायटांतले तुमी सुटोवन ताच्या देखीक आनी उजवाडाक जिविताच्या मेटांनी सोलोवन तुमी वाडोवंक सकी सेवे साखरेची मनशां जावंक तुमकां पवित्र आत्म्याचें बोळ मेळोवन आमेन सांजुजे वाज सर्गींच्या राजांत बापाच्या येवकोटांत आमचे खातीर विनाती करता म्हूण सगळी पवित्र सभा संतोष बरयत आसा तुमी सगळीं त्याच बापान बसयलेल्या घरांत भगवंतपणाचो मुकूट जोडून ससनाक संतोष बगूंक पावो आमेन आनी त्या सोडून दरा देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर आसूं आमेन Sanjuze was Baba, Baba Pani Antuka, Durga Maguni Baba, Jesus Guru, Jesus
Ogar padrasobe, Ogar Maria Shirwadina. Sansewas Bapa, Ama pasot vinadikar, bagayun kursaचे कृपेने वरमका आमचे देवा आमच्या अंधस्मरणातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.